प्लॉटिंग चालू आसा अशें म्हणून आनी पंचायतीन हांगासर खंय तरी एक तांकां एनओसी दिल्ली की बुश कटींग आनी एग्रीकल्चर पर्पज अशें म्हणून आनी ताका लागून हांगासरले एक 10 ते 15 जाणांनी तेंचेर हांगा ऑब्जेक्शन दिल्लें की बाबा तुमी तें रिवोक करचें अशें म्हणून. पूण पंचायतीन खंयच तेजेर दखल घेतली ना आनी तितून सरपंच आनी सेक्रेटरी जो आसा तितून खंय तरी इनवॉल्व आसा अशें आमकां दिसता. एकंदरीत जर तुमी हांगा जर पळयत जाल्यार सविस्तर अशें आसा की जमीन जी आसा ही 55,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा हांगासर आनी जमीन 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही हांगासर सेटलमेंट झोन आसा आनी 45,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ही नॅचरल कवर झोनाच्या अंडर येता. सो आमची मागणी आसा की अशे पद्दतीन कशे प्लॉट हेंच्यांनी विकल्यात आनी कशे पद्दतीन तेंच्यांनी कितें केलां हेजेर आयज सकून हांगासर चवकशी जावपाची अत्यंत गरज आसा अशें आमकां दिसता. तेच प्रमाणे TCP डिपार्टमेंट जे आसा हे TCP डिपार्टमेंटान फेक एनओसी जवळ जवळ 50 फेक एनओसी करून हांगासर हे प्लॉटिंग विकपाक तांकां मदत केल्ली आसा. सेक्शन 49(6) जे आसा हेजे अंडर जर आमी पळयत जाल्यार हेंचेर इन्क्वायरी जावप हें आयज काळाची गरज आसा, अत्यंत गरजेचें आसा. लोक जे हांगासर आसा ते पाळणाचे लोक ते हांगासरले ओनर आसात आनी सगळे ST समाजाचे लोक आसा, आदिवासी समाजाचे लोक आसा. आदिवासी समाजाचे लोक आशिल्ल्या कारणान ट्रायबल मिनिस्टर जो आसा आमचो रमेश तवडकर सर तुमचे कडेन आमची कळकळीची मागणी आसा की तुमी हितून आयज सामकें लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण आयज आदिवासी समाज हांगासर खूब त्रासान पडलेले आसा. तुमची आमकां गरज आसा कारण हें जर हितून जर आमकां भायर येतले जाल्यार तुमचे सारके मनीस आयज आमकां आदार दिवपाची आज खरेंच खूब गरज आसा. तेच प्रमाणे दुसरे आमचे जे धडाडीचे आयज आमचे जे आमदार आसात प्रिवोचे आमदार बाब गोविंद गावडे सर तुमचे कडेनूय आमी हे आदिवासी समाजा वतीन मागता की तुमी आमकां खंय तरी हांगासर भायर काडपाचो प्रयत्न करचो. एनओसी ज्यो हांगासर फेक दिल्ल्यो आसा हे TCP मिनिस्टर आमचे ऑफिसर आसा हेंचेर इन्क्वायरी करपाची आज गरज आसा. कारण जर कोणी गेलो आनी जर तुमकां ते एनओसी दिली अशें जावपाक शकना. आनी फाटल्या 1.5 वर्सां नॅगेटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळा म्हाका खंयच्यान म्हाका हेल्पफूल अशी एक हेल्प मेळना. CM जावं इवन आमचो TCP मिनिस्टर जावं सावथ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जावं फोंडा कलेक्टर जावं मामेदरा जावं सब रजिस्टर जावं इवन TCP डिपार्टमेंट म्हाका सगळ्यांनी अशें मॅक्झिमम टायम निग्लेक्ट शे केल्या की हांव मॅक्झिमम RTI घालतात एवरी डिपार्टमेंटाक आनी RTI घालता म्हाका रिप्लाय दिता तेन्ना ते इरिटेट जाताले कित्याक थंय तर तांकां खबर आसा कितें तरी नॅगेटीव चलता म्हणून हांवें ट्राय करीत रावलो परत RTI घालपाक लागलो. एक फावटी न्हू 2 फावटी मागीर हांव अपिला वयतालो. अपिलाच्यान मागीर स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर थंयच्यान म्हाका ते थोड्यो ऑर्डर जाल्यो. म्हाका तेजेना कळ्ळें सगळें कितें हें टोटली इल्लिगल न्हू. एप्रुवल कांयच घेतलें ना TCPचें ना पंचायतीचें ना सनाद ना कन्वर्जन कांयच. The voice for Coin.